आयज आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन दवरलें अलॉंग विथ द नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ट्रॅफिक आनी आमचे PWDचे ऑफिसर्स जे आसा तांकां घेवन कारण सांगंद्रे मतदारसंघात जे जे हॉटस्पॉट आसा आनी जे रिस्की एरियाज आसा ट्रॅफिक फ्लोवाक लागून थंय आमी सायड विजीट्स केल्यो आनी पयलू म्हणजे आमी GMC जंक्शन जो आसा तो GMC जंक्शन इन्स्पेक्ट केलो अलॉंग विथ कलेक्टर कित्याक तो मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट जाल्लो आसा इन टर्म्स ऑफ ट्रॅफिक. दुसरे आमी येता आसतना वाटेर जे सर्वीस रोड्स आसा बांबोलीम सर्वीस रोड्स आसा दोनी सायडीच्यान ते पयले शिरगांव जंक्शन जो शिरगांव जंक्शनाचेर खुबशे म्हणजे रमलर्स जाय जावं तेंचो जो जंक्शन आसा थंय ड्रेनेज जाय कित्याक वॉटर फ्लो वयरसून ब्रिजा वयल्यान वॉटर फ्लो सकयल देंवता आनी सामकें कॉम्प्लिकेटेड इश्यू जाल्लो आसा उदक देंवता आनी एक्सिडेंटूय खूब जाल्या जंक्शनाचेर सो तोवूय आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें आनी आतां आमी ऑन सायट आगासायम येयल्ले आसा आगासायम हो तुमी पळयता आसतलो हो जंक्शन आगासायम अंडरग्रावंड जंक्शन जो जाला तुमी पळयता आसतलो वयल्या सायडीच्यान हांगा रोड देंवता ब्रिजा वयल्यान जुवारी न्यू जुवारी ब्रिजा वयल्यान जो अप्रोच रोड देंवता त्या रोडाच्यान तुमी पळयता आसतलो तो लेवलिंग सारकी ना सो हेंय आमी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका सांगलें इंजिनियराकूय सांगलेलें आसा तशेंच हांगा खंय ना खंय एक कितें तरी सोल्युशन जाय कित्याक वयरसून सकयल देंवता तेन्ना एक्सिडेंट जावपाची खूब शक्यता आसा आनी एक्सिडेंट जाल्लेय आसा कारण दुसरे सायडीन हो जो रोड आसा स्टार्टींग फ्रॉम ओल्ड जुवारी ब्रीज थंयच्यान येता आनी थंयच्यान येता आसतना ह्यो गाडयो जेन्ना देंवता तेन्ना एक्सिडेंट जाता खुबशे एक्सिडेंट जाता आनी डिफिकल्टी जाता सो ह्या जंक्शनाचेरूय आमकां खंय ना खंय जो PWDचे थ्रू आनी ट्रॅफिकाचे थ्रू सोल्युशन जाय तेका लागून आमी सायड विजीट केल्ली आसा तशेंच ड्रेनेज हांगा उदकाचो एक्युमुलेशन जाता उदकाचो फ्लो खंय ना खंय वॉटरलॉगींग जाता आनी वॉटरलॉगींग जाल्ल्या कारणान मागीर गाडयो येवपाक वचपाक प्रॉब्लम जाता सो ताका लागून ड्रेनेजूय हांगा आसपाक जाय कित्याक ड्रेनेज नासल्या कारणान उदक हांगा भरता सो हे जितले सोल्युशन जे आसा ते आमी कलेक्टर जावं आमचो PW हायवेचे NHAचे ऑफिसर्स जे आसा जावं जो ट्रॅफिक सेल आसा हांकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा आनी तांकां सांगलां की बेगांच्या बेगान तांचो कितें रिपोर्ट आसतो बेगांचो बेगान दिवचो आनी हेजेर सोल्युशन हाडून दिवचो आमकां जाय की रोड सेफ्टी हांगा खूब इम्पॉर्टंट आसा लोकांची जी आयज एक्सिडेंट गोंयांत घडटा हे खूब वाडलेले आसा आनी खंय ना खंय अशे ब्लॅक स्पॉट्स जे आसा जावं एक्सिडेंट डेंजर एरियाज आसा ह्यो आमकां खंय ना खंय चॅक करूंक जाय आनी तेजेर सोल्युशन हाडपाक जाय तशेंच आमी ऑलरेडी कॅटल बायपास हो मोयते हांगा मागणी घातलेली आसा ऑलरेडी तेजी जो कन्सल्टंट आसा तो अपॉयंट जावन तेजे रिपोर्ट जो आसा तो विथीन आमकां जशें कन्सल्टंटान सांगलां ते विथीन 15 डेज नेक्स्ट 15 डेजचो रिपोर्ट आनी प्रोवायड करतले म्हणून सांगलां तेंच्यांनी नॅशनल हायवेजाक आनी तेजेर फुडलो जो रिपोर्ट अप्रुवल आसा तो नॅशनल हायवेजाक येतलो सो एंटायर जो हायवेजाचो जो इश्यू आसा तो खंय ना खंय आमी आमच्या सांगंद्रे मतदारसंघात सॉल्व करपाक लागून काम करता आनी हेजेर जाता ते भशेन आमी सोल्युशन हाडून घेतलें थँक्यू